तुका बाब जो रस्तो सालेगांव इंडस्ट्रियल इस्टेटून जो कळंगूट पुलीस स्टेशनान वता तो रस्तो सामको बॅड कंडिशनान आसा. हाचेर एज अ सरपंच म्हणून तुमचें म्हणणें कितें आसा? अशी पायपलायन घाल्या ती पायपलायनीचें काम चालू आहा आनी ताका कितें आहा फाल्यां कंप्लीट जाल्यार पूण टेस्टींग करतले. टेस्ट करून खंय लिकेज आहा कितें आहा तें पळयतले आनी तें कंप्लीट जाल्या परत मागीर परमीट घालतले. सद्या कितें करता फोंडकुलां पडल्या आनी कितें पडल्यान तांकां आमी लोबर हाडून घालून आमचें काम चालू आहा आनी PWDचें काम चालू आहा आनी आमी एमएलएकूय सांगला हें जाल्यार तोय वावुरता तातूंत भितर. लोक म्हणटा की तो हालींच हॉट मिक्स केल्लो रस्तो पूण तुमी परत तो रस्तो फोडलो. पायपां घालून त्या उदकाचो प्रॉब्लेम जाता म्हणजे तो बरोसच पडलो सारको करूंक जाय म्हणून बेश्टो पडूंक ना. अशें लोक म्हणटा की तुमचे कडेन पंचायती कडेन प्रॉपर प्लॅनिंग ना म्हणून. आमगेर सगळें आहा सिस्टमॅटीक आहा आनी आमी जे लेटरां बिटरां हांकां धाडल्यान PWDक धाडल्यान दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक धाडल्यान त्यो सगळ्यो कॉपयो करून आमचे दाखोवपाक जाय आतां पासून आहा. आमी ओग्गे बसोंक ना. जो तुमी आतां जोबडा घालपाचें काम सुरू आसा पळय तो पावसान भोंवता मागीर परत हांगा सेम सिच्युएशन. आमी ती लोबरां घालून ताची रोल भोंवडायला बरें घट काम केलां आनी बरी लोबरां घाल्यान बेश्टी माती घालूंक ना. माती घाल्यार व्हांवन वयतली ही लोबरां व्हांवन वयची ना कित्याक हेचे वयर रोल भोंवडायता. रोल भोंवडायल्यार घट जाय काम केलें आनी आमी पळोवनूच आहा. मॅडम जो इश्यू आसा रस्त्याचो हाचेर सोशल एक्टिविस्टांनी प्रेस घेतली, आयज लोकसांनी प्रेस घेतली आनी ते पंचायतीक ब्लेम करता. हाचेर तुजें कितें? पंचायतीक ब्लेम करता पंचायत करता का? पंचायत करना कित्याक? आतां लास्ट टायम रस्त्याक खड्डे खूब पडले. आमी आमच्या तरेन आमी घालतातूच. इवन त्या दिसा सकाळी अशें कळ्ळें की झपकून कळ्ळें की गाडी भितून गेल्या ती रोड आख्खो गेलो भितून. सकाळी फुडें केदार सराक फोन मारून तेंच्यांनी इमिडिएट थंयसर PWDक धाडले. जबाजब काम सुरू केलें. ती पायपलायनी खातीर मातशें प्रॉब्लेम जाल्लो आहा आनी ते आमकांच तें उदकूय म्हणून आमकांच उदकाची पायपलायन येता ती वयल्यान आनी ती आमकांच टँक सगळ्यांक. आतां कितें जातालें फाटल्या दिसांनी इश्यू जातालो कितकेच मदीं उदक बीन नासलें पण हें आतां जर एकदां पायपलायन सारकी गेली सगळें जालें की आमकांच उदकाचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. ते आसातूच भितून. पूण तशें ना की आमी पंचायतीचें काम करना अशें ना. तांकां इमिडिएट कितें आसा तें आमी सांगतातूच. खंयच्या डिपार्टमेंटा कडेन आमी फॉलोअप करीत आसता. आतां लोकांचें म्हणणें जेन्ना जाल्यार जाल्यार ते फुडलें आपल्यान बेगींतले बेगीन काम जावपाक जाय. ते आतां 3-4 म्हयने तशेंच जाता आनी आतां सुद्दां लोकांक धूळ खावची पडटाली पयलीं. आतां सुद्दां लोकांक इस्कॉलाचे भुरग्यांक कलर खावचो पडटा. रस्त्याक लागून बसी बंद आसात. तितून भरपूर त्रास जाता अशें तेंच्यांनी तयार केला. हेचेर तुमचें कितें? त्रास जाता ते भरपूर सगळ्यांकूच त्रास जाता ते कारण तो रस्तो खणप मागीर परत ते सगळें चिखल रोडाचेर घरां आसलें तांकांय त्रास जाता. पूण काम ते पायपलायन घातल्यार आमकांय बरें न्हू ते फुडें मागीर उदकाची. हितून कितें रोड कॉन्ट्रॅक्टर कितें जबाबदारी आसा काम डिले? एक तर काम तेंच्यांनी डिले जाला कशें कित्या खातीर काम डिले जाला तें कळपाक जाय न्हू. खंयच्यान कितें प्रॉब्लेम आसलो तांकां आनी आतां लेट काम सुरू जालें. ऑलरेडी काम सुरू जाल्लें तेंचें पण मागीर तेंच्यांनी एप्रिलाच्यान फास्ट काम घेतलेलें. नाल्यार पयलीं वयरसून जेन्ना येताली पायपलायन सिमिदारी कडल्यान थंयच्यान ती आसली कंटिन्यू येताली. मागीर तेंच्यांनी फास्ट घेतलेली पायपलायन. मदीं परत कोड ऑफ कंडक्ट तें सगळें जालें म्हणून मागीर काम मातशें फाटीं फुडें जालें तेंचें. हितून कितें पंचायत काय हें घेयना तेंचें अपडेट घेयना कितलें काम जालां कितें जालां? पंचायत तेंचे डेली फॉलोअप आसतातूच. आतां सुद्दां कितें जालें काय पंचायत तांकां फोन मारता सो मातशें हें करा आमकां करून दिया. जावं कितें खंय खड्डो पडलो जाल्यार कितें जालें तांकां आमी फोन मारता नाल्यार आमच्या लेवलार जर आमकां घालूंक मेळटा जाता आमच्या हातीन जाल्यार आमी तेंय करता. आनी लास्ट टायम आतां पायपां घालतकूच धुल्लो खूब जाल्लो. जेट पॅच मशीन हाडून सरांक तांकां सांगून केदार सरांक सांगून जेट पॅच मशीन हाडून ते घालूनय घेतले आमी जबजबीत. आनी आतां लोडेड गाडयो गेल्यो वयतकूच मागीर ते बसपाक लागले न्हू ते आजून सोलिंग सामकें जावंक ना ते आनी टेस्टींग आहा तांकां. बेगीन आमी हय जाता तितको बेगीन आमी रोडाक हें करतातूच करून घेतलीच तेंचे कडल्यान कारण सगळ्यांकूच प्रॉब्लेम फेस जाता. आतां हॉट मिक्सिंग ते पावसा नंतर जाता. पावस जर मदीं मातसो बसता वयता तर चेक पॅच आमकां मारूंक मेळटा. मातसो तरी धुल्लो कमी जातलो परत. आनी हांव इन्स्पेक्शनाक करताले पळयताले आमी ओके बसोंक ना चालू आहा. डेप्युटी सरपंच हांव बाकी दोग मेंबर आहात ते बसून येताले बरोबर आनी कितें जाता तें पळोवन कित्याक पावस येता जाल्यार मागीर आमकां प्रोब्लेम करतलो. आतां त्या वार्डाचो पंच म्हणटा कितें तें रस्त्याचें काम कितें आहा तें आमकां कांयच खबर ना. कोण करता कितें करता तेंय बी खबर ना. तुम्ही फक्त नार फोडटा आनी काम करना म्हणटा अशें थंयचो पंच म्हणटा.
नाही नाही ते हांव नको पूण आमी नाल्ल फोडल्या पर्यंत काम रोखडें चालू करता सगळे नाल्ल फोडलेलो नाल्ल फोडटा आनी इमिडिएट काम जालें सुरू ते जाल्लें दिसता एमएलए नाल्ल फोडटा तेन्ना आमी आसता आमकडेचें सगळे न्यूज वाले बी सगळे येतात लोकांनी 2-4 दिसां भितर काम सुरू जाता हें काम मातशें व्हडलें म्हणून मातशें डिले जालें बाकीचीं कामां रोखडीच कवर जाता आनी आतां उदकाचो प्रॉब्लेम तो इमिडिएट सॉल्व जातलो न्हू आमकां आनी उदकाचो त्रास जातालो सगळ्यांक लास्ट टायम तर 5-6 दीस मदीं उदक नासलें पायपां फुटून ती जर पायपलायन सगळी जाली सारकी की आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम इश्यू सॉल्व जातलो ग्रामसभाक आमी हो प्रोपोजल घालतले हांव आनी आमकां आमी ते डिपार्टमेंटाक PWD बाकीचे सगळे डिपार्टमेंटाक लेटरी केले की ते दिसा तुमी ग्रामसभाक या एमएलएकूय सांगला ताका मातशें फोन मारून सांग म्हूण यो आनी लोक कितें विचारता ताका तुमी आन्सर करा म्हूण केन्ना ग्रामसभा आसतली परवां आयतारा दीस 7 तारखेक सुमार ग्रामसभा आसा 10 ग्रामसभा ते आमी सगळे अरेंजमेंट केला आमी ओके बसपाक ना आमचे प्रूफ दाखोवपाक तोंडान सांगलें म्हणून आमचे ऑफिसर्स येतले ऑफिसराकूय दाखोवया आमचे ओन शुभेच्छा जाणत आणि WR आमचे ओन शुभेच्छा आमचे ओन शुभेच्छा जाणत तांकां ते जाणा आनी लोकांक फेस करूंक शकतात ते सांगू शकतात आनी आमी एमएलएकूय लेटर केलें येवपाक ओके हेकाच करूं तेकाय केल्या तेकाय केल्या सगळ्यांक केल्या आतां कोण येता येना ते सगळ्यांक केलें